संतोष पुरला भूमीर पेसाव देवला तुझ्या जन्मा दिसा मोती माये फुलांतली सोबीत काळीज नेटून आमचे नितळ मना सवे सन्मान राणी सर्गी संतोष भरला भूमीर बेसाव देवला तुझ्या जन्मा दिसा मोती माये फुलां तितले सोबी काळीज नेटोवन आमचे नितळ मना सवे सन्मान राणी देवाची आवय तू पडव्याची राणी तू साताची देख तू सर्गी माये कुटुंबाची माय तू आमकां निसकर तू भुरग्यांक तुज्या आमकां सांभाळ राणी देवाची आवय तू पडव्याची राणी तू साताची देख तू सर्गी माये कुटुंबाची माय तू आमकां निसकर तू भुरग्यांक तुज्या आमकां सांभाळ राणी तुझे येणे वर्ते देवा देणे देवाक मेचून जोडले सर्गी घेणे जिवीत सादे भोळे शेगुणाचे तुपे क्रिस्ता पाटलाव केलोय मोगा सोवे संसार तुझे येणे वर्ते देवा देणे देवाक मेचून जोडले सर्गी घेणे जीवित सादे बोळे शेगुणाचे तुपे क्रिस्ता पाटलाव केलोय मोगा सोबी देवाची आवय तू पडव्याची राणी तू साताची देख तू सर्गी माये कुटुंबाची माय तू आमकां निसकर तू भुरग्यांक तुज्या आमकां सांभाळ राणी देवाची आवय तू पडव्याची राणी तू साताची देख तू सर्गी माये कुटुंबाची माय तू आमकां निसकर तू भुरग्यांक तुज्या आमकां सांभाळ राणी म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो भुरग्यांनो प्रायवंतांनो पयल्यान पयलें तुमकां समेस्तांक संतोश भरीत तशेंच आपुरबायेन बरलेले फेस्ताचे शुभाशय हांव पाठयतां मोंती सायबिणीचें फेस्त आमकां समेस्तां भोव मोगाचें फेस्त मरी आमची माय ह्या संवसारांत आयिल्लो दीस हे तिणें संवसाराक आयिल्लो संतोश तिच्या कुटुंबान जाल्लो तिच्या गांवांत जाल्लो आनी सगळ्या मनशा कुळाक जालो कित्याक म्हळ्यार मरी बरी कोबार हाडून आयली बरी कबार मनशांक परतून देवा लागीं राजीवरची करची बरी कबार तिचे मुखांतर जेजू जल्मालो आज आमी सक्कट तिजी भुरगीं तिच्या जल्मा दिसा कितली तयारी केली 9 दीस आयल्या फुलां हाडलीं फुलां भेटयलीं सक्कट सांगाता मेळ्ळ्या म्हणलें गीत गायलें आनी अशें मुखांतर संतोशान संतोशाच्या उमाळ्यान आमी आसा आनी ह्या संदर्भात तुमकां समेस्तांव फेस्ताचे शुभाशय पयल्यान पयलें प्रायवंत आसात आमची मालगणी आसात थोडी घरां आसात थोडी पिडेस्तां आसात थोडी आस्पत्रेंत आसात तांचो उडास काडटा तांकां बरें फेस्त मागता बरी भलायकी मागता आमच्या कुटुंबाचे साबार जाण सांदे परगांवांत आसात कामाक गेल्यात शिकपाक गेल्यात तांकां बरी भलायकी मागता ह्या फेस्ता वेळार घरा येवचें म्हण आशा आसता पूण कामा निमती शिकपा निमती जावना तुमकां पयसो आसा जाल्यार बरी माय तुमकां राखूं दी आनी गांवांत आसलेल्या समेस्त देरेबेज पिरगस घरानो तुमकां बरें फेस्त आमच्या घरांत हो एक संतोश असो दीस देखून आमी आपुरबाय मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवया ताच्या उपरांत घरा या सांगाता बसया इल्लेशें मागणें करया सांगाता बसून जिवया एकामेका उलोवया प्रायवंत कुटुंबाचे सांद्या जाल्यार तांचे कडेन इल्लें चड उलया शेजारा कोणी प्रायवंत आसात पिडे आसता जाल्यार एक ल्हानशी भेट करया हें मती फेस्त
संतोषाची बरी कपार हाडचें फेस्त जावं दी. मरयेन हाडलेली बरी कपार आमच्या उतरान ल्हान करणे मुखांत आमी दाखोवया. परतून तुमकां सुमेस्तांक अपुरबायेचें संतोष बरीत भलायकेन भरलेलें मोगसाणेचें मंती फेस्त मागता. मंती फेस्ताचे शुभाशय मागता. सुमेस्तांक देव बरें करूं.